इन्फॉर्मेशन मेळटा त्यांना कंपाऊंड वॉलाची परमिशन आता मेळ्ळा जून म्हयन्यात. फाटल्या दिसांनी ह्या कंपनीचो एकटो डायरेक्टर येयल्लो तो सांगता इधर कुछ इल्लीगल नाहीये म्हणून. कंपाऊंड वॉल इल्लीगल बांधला. अप्रोच रोड जो कॉलनीदार जो जागो आसा रस्त्या कुशीक तो टेनंटेड लँडूय आसा तितूंतल्यान हेंच्यांनी सिमेंटाचो रस्तो बांधला. कॉन्क्रीट रोड तो आनीक 4 सर्वे नंबरांतल्यान मेन प्रॉपर्टीक येता. हो कॉन्क्रीट रोड बांदपाकूय परमिशन ना, इनलिगल बांधला. तेजी कंप्लेन घातला. आनीक खंयचो प्रोजेक्ट आहलोलो जाल्यार सरकार इतल्यान इंटरवीन जावन हो प्रोजेक्ट बंद उडयतले आहले. पूण हो गव्हर्नमेंट स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट रायट फ्रॉम महाराष्ट्र टील गोवा बीजेपीचे मिनिस्टर्स इन्वॉल्ड आहा हितून. तेका लागून हो सरकारी प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. कोणाक फायदो जावपाक बीजेपीक बोथ महाराष्ट्र आनी गोवा बीजेपीक फायदो जावपाक. पैसे जाय खंय तांकां इलेक्शनाक वाटपाक अशें दिसपाक लागला आता. सो हे आता 66 डेज जाले लोक बसला हांगासर. ह्या आता सरकाराक दाखोवंक बसोंक ना, हे आता गोंयकारांक दाखोवन बसला. हे उदाहरण तुमकां जर अजूनय अक्कल येयना न्हू जाल्यार फाल्यां तुमकां अशेंच बसचें पडटलें रस्त्यार. आता तरी शिका, समज घेया. हे बसलात पळय 66 डेज जाले. हे आता सरकाराक दाखोवंक बसोंक ना हांगासर, हे गोंयकारांक दाखोवंक बसला. आनी दुसरी गोष्ट त्या सेम ब्रेदान हांव सांगपाक सोदतां की विरेश बोरकर आनी कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस वी आर प्राऊड ऑफ देम. ते आमच्या सायडींतल्यान येता. ह्या दोग जाणांनी आता हांगासर कितल्यो फावट्यो मारल्यो त्यो पळया. विरेशान आपल्या लेवलाचेर टीसीपीन एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तो कंप्लेन घालपाचो आसा. स्टेट लेवलाचेर बिईंग एन एमएलए बिईंग एन एमपी तेणे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान सेंट्रलाक कंप्लेन मारलेली आहा ईसी ना म्हणून. असले लोक आमकां जाय, आनीक जाय. हेंची जर संख्या वाडली जाल्यार बीजेपीचो जो धंदो चल्ला पळय गोंय विकपाचो तो रातोरात बंद पडटा. पूण हो निर्णय घेवप कोणी? हो निर्णय गोंयकारांक घेवचो पडटलो. आता राजकारण कुशीक दवरा, पार्टीचे राजकारण कुशीक दवरा. गोंय प्रायोरिटी, गोंय प्रथम म्हणून वागया, विचार करूया आणि ऍक्शन घेऊया. विचार करा. आनीक सोसून दो, आनीक सोसून दो. गोंयकारांचे, गोंयकारांचे. आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय. दिल्लीकारांक दिवची ना, दिल्लीकारांक दिवची ना, दिल्लीकारांक दिवची ना, दिल्लीकारांक दिवची ना. जस्टिस, जस्टिस, जस्टिस. नमस्कार. हांव सत्यवान, तसोच आरजी मेंबर आनी तसोच हांव प्रत्यक्षान हांगा येयल्लो आसा एक गोंयकार म्हणून. म्हाका अशें दूख दिसता, रडोंक येता. ज्या सरकारान आमच्या बीजेपी सरकारान जे चलयला पळय आनी ज्या टीसीबी मिनिस्टर विश्वजीत राणो हेणेनूय पळय चलयला. ह्या 39A अंडर पळय हेंच्यांनी कन्वर्शन दिल्लें आसा दिल्लीकारांक. आयज सगळी कोस्टल बेल्ट सगळो कबार जाल्लो आसा. जे प्रॉपर लँड आसले, ओनर्स लँड आसले ते सगळे कबार जाले. तेंचो आतां कितें आहा, दोळो पडलेलो आसा. हे पळय बिचोली सायड, हे आतां पळय ही सायड आहा अनडिवेलप जे पळय सुवाती आसात तेचेर दोळो पडलेलो आसा. आनी ह्यो अश्यो प्रत्यक्षान एक एक टेनंट आहा, व्हडले व्हडले जाग्यांचे टेनंट आहा. तेंच्या पुर्वजांनी ते तेंकां राखून दवरलेले. त्या जाग्याचेर आता सरकाराचो दोळो पडलेलो आसा. आनी म्हणून म्हाका एकूच दिसता सरकाराक
आणि आम्ही सांगूंक सोदता सरकाराक हे ते तुम्ही पळय चलयल्ले आसा ते दिल्लीकाराच्या सगळे घशान घालपाचे एक टायम असो आसलो जेन्ना आदी आमचे गोंय स्वतंत्र जावच्या आधी अशेच पुर्तुगेजाच्या घशान घातलेले गोंय तशेंच हे म्हाका दिसता ही बीजेपी आसा ती एक पुर्तुगेज राजवटींसूनच येल्ली गही दिसता म्हाका ती तेंच्यांनी हे आता सगळे दिल्लीकाराच्या घशान घालपाचे थारायल्ले आसा म्हणून हांव एकूच रिक्वेस्ट करता आमच्या सगळ्या गोंयकारांक उलो मारूंक सोदता की तुमी अशें चिंतू नाका आनी हे कारापूर गांव जो आहा तो गोंया भायर गांव ना हे गोंयकारूच आमचे हे भाऊच आमचे हे आमचे पूर्वज आवय बापूय हे आमचे कोण तरी रिलेटीव आसतले एकामेकाचे सगळ्यांचे रिलेटीव आहा त्या खातीर आमी सगळे एकजूट जावन आमी सगळ्यांनी ह्या प्रोजेक्टाक तेंको दिवन हो बंद करून उडोवंक जावो आयज जर हो प्रोजेक्ट बंद जालो फाल्यां सकाळी दिल्लीकारांक देख लागतली की ह्या फुडें गोंयान ते पाऊल दवरचे ना गोंयकार युनायटेड आहा म्हणटले आनी ह्या फुडें कोणूच इन्वेस्ट करूंक सोदचे ना अशी देख असो प्रसंग हाडचो पडटलो सगळ्या गोंयकारांक आनी हे सरकाराक एकूच शिटकोवणी दिता तशें आमच्या गिरीश बाबान सांगलेलें आसा जर गोंयकार उठले सरकारा कडेन कंट्रोल जावचे ना त्या आदी हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक एक रिक्वेस्ट करता एक गोंयकार म्हणून हेचेर बेगीनच्या बेगीन स्टेप घेया आनी हेचेर सोपचे मोपचे लावा नाल्यार तुमकां ह्या हांगर कितें जर जायत न्हू ते तुमचेर पासून हँडल जावचें ना इतकी 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें आम्ही बाबा आता 70 वर्सां जाली आम्ही ह्या जंगलात भोवन दीस काडल्यात चुन्ना काण्णां चारां सगळें आमी काडून चड भरल्यान तिचेडे व्हरोन जंगलाचे लाकूड बरी सगळें आमकां आमच्या रानाचें परत काडली आनी व्हरोन तें आमी तितून आमच्या भुरग्या बाळाचो सांबाळ करी सगळे जो पावस पडलो ही जाणटी आमी जाणटीच आमी दोंगरार वचोन हळमी दोंगरार दोंगरभर भोंवन रस्त्यार व्हरोन आमी बसोन थंय हळमी ती बरी चवथ येयली आमी आमचे चवथीकूय श्री गणेशाक सामान एकठांय करी आनी आमी बाजारान बसोन आमी खेळ्ळी ती आनी आमी कितें करून आमी तशें करून करून आमी चवथ आमची करी आनी ह्यांच्यांनी आतां रोयलो पळय ना आमकां ना कळनासतना ह्यांच्यांनी हें सगळें केलां तितकें कांयच आमकां पळोवंक दिवंक ना आनी आतां ते सगळे ते विकून शेतां भाटां सगळ्या लाकडां बोरयां कांयच सगळें सगळ्यां नाश करून तेंच्यांनी दवरला कांयच त्या दोंगरार दवरून सगळें अशें मळ कशें करून दवरलां इतलें आमचें झाड आलें पेड आलें काजी हें तें सगळें मारून करून तेंच्यांनी खंय पुडल्यो म्हण तेंच्या त्या जाणांनी खंय व्हरोन घातलो ना आमी कांयच न्हू आनी आतां पंचायतीन गेल्यार पंचायत आयकना हितून केशीन गेल्यार कीस आयकना खंय गेल्यार खंयच आयकना जिन्याच्या तिन्या करता आयज ना फाल्यां ना परवां आयज आतां हो सेक्रेटरी काय कोण तो ना हितून पंचायतीन आमी करचेलें कितें तें तुमी आमकां सांगा आनी ना तें सांगू आमकां वाज येयला कसल्यो जाला आमी हांगा बला लोकांची आतां शाळा जाली इस्कॉल जाल्या भुरग्या बाळांनी ह्याची थंय वयता चिन्याची थंय वयता हांगा तेका दिता सगळें येवन येवन करता ती भुरगीं आनी आमी करूं कितें म्हाका कोणूच ना हें हांव लढटा ह्या लोकांच्या भुरग्यांक लागप म्हाका कोणूच ना लोकांचेर काम करून हांव पोट भरता म्हाजें लोकांचेर काम करून पोट भरता पूण हे गांवांक लागून आमी त्या दोंगराचे काडलेली गेल्ली सगळे आमी आदमान केल्या 60-70 वर्सां म्हाका जाली आयज ह्या दोंगराक आनी आतां ह्या आमकां पळोवचें पडलें सांगलेल्या बद्दल आमी हें करता सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार तशें आमच्या प्रेस वांगडी तुमी तुमचो टायम काडून येयल्यात म्हूण तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज एक दुखीची गजाल आनी ही जी माय आमचे सायडीन रावन रडटा न्हू एक सायडीन आमच्या काळजाक धोको बसता आयज हो सरकार
हो सरकार आहा तो कोणाचो? आयज 66 डेज 100 दीस जाले ती बसून हाय, सिनियर सिटीजनूय हाय. कित्याक हो सरकार कोणाचो? हांव डायरेक्ट एलिगेशन कोता, हो सरकार गांडयाचो. कितें जेन्ना ती आई म्हणटा आतां तेन सांगलां तेमगे हुंय पंचायतीन गेले, हुंय कोर्टान गेले, हुंय ऑफिसांत गेले, तेमगेली काम जायनाय म्हणटाय ती. जाल्यार हेमगे काम जायना सोडा ती काम कितकोन जाताय? आयज आमी गोंयकारांनी चिंतू जाय हो सरकार कोणागे तो. वतून एकदां सांगता गांठ्याचो सरकार म्हूण. आज हो गांठ्याचो सरकार नासलोलो न्हू, ही आज हितू दीस तेंगे काम बीण सोड आपले भुरग्यां सॅक्रिफायस करून आज हिंग बसपा नासलोली. आज ते दोंगर कातरून पावले. हे दोंगराचे इम्पॉर्टन्स तेंक खबर आहा. आज तेंक खबर आसून ते कुड्डी जालो आय, बेर जालो आय. वो तेंगे भुरग्यांकूय ती बोलाक जाय ओ नाका ते आमकां खबर ना. कित्याक ती फळां बीन सिजनल फ्रुट्स म्हणटाय तेंका. आज ती आमगे भुरग्यांक आमकां दिवपा जाय. आज तेन सांगिल ते भाशेन, ते आईन सांगिल ते भाशेन आज थिंग एसकोन ती आपल्या गेलो धंदो कितें ते चारां कांडां सुन्नां बीन काण व्हरून ती बाजारांत विकताली. तेवूय तेमगेलें फोन केलें. हो गांठ्याचो सरकार आमच्या गोंयकारांचे पोट मारता आणि आज आमी तेच गांठ्याच्या सरकाराक पोतून पोतून निवडून हाडटात. आज जे तुमकां पयशे मेळटाय न्हू ते तो येसोले आरामाचे. आज चिंतात ते पयशे घेवन तुमी तुमगे भुरग्यांक हें कोताय. मातशें नियाड करात. तेगे दूख सोजमात. टायम उरोना आनीको. आज ही 5 लाख वयर जमीन तुम्ही भाड्याक लायल्या. आयज आमकां गोंयकारांक आमच्या भुरग्यांक फाल्यां लुगार जाय जाल्यार ते खूंय मेळटले. तुम तरी आतां एक एक प्रोजेक्टा 5-5 लाख तुमी दिले जाल्यार फुडले पिळगेक आमकां कितें उरला? एक उदाहरण दिता, एक एग्जाम्पल दिता. आतां हे बाबाक एकलो चेडो आहा. तेगे चेड्याक तेगे गव्हर्मेंटवाले तो रावते जाल्यार तेगेले भुरग्याक आनी 2 जाण चेड जाताय. फाल्यां तेगेली फॅमिली वाडत वयता तेन्ना आमी हे जागे खूंय सोदपाचे. तेन्ना तेगेले ते 2 जाण भुरगे आहाय न्हू, सो तेंगे भुरगे आनी भुरगे जातले. तेन्ना लुगार खूंय सोदून वचपाचे. टीसीबी डिपार्टमेंटाकू, पंचायतींकू. सो हे मातशें लक्षांत दवरपा जाय. आनी हे दोंगर बीण आमगेली रचना हे आमचे गोंयचे दायज. आयज ते दोंगर उदो सांबाळून दवरतात. आतां ते दोंगर म्हळ्यार आमची लायफलायन, उदो म्हळ्यार आमकां लायफलायन. आतां ते दोंगरांतल्यान उदो येता ते आमकां जाय ते हेल्थी. आतां जोर फुट्टाय, जोरीचें उदक जाय ते म्हणटा एसको आमगे केन्ना फेरीत जाल्यार फेरीत वचोन तेजें उदक घाताय ते बरें जाता. दोळे येयल्यार सोरायत जाल जाल्यार आमी उदक माताय तेन्नाय दोळे बरें जाताय. एसोली ते इम्पॉर्टन्स आहा ते दोंगराक. आनी हे आमचो गांठ्याचो सरकार हे आयज सगळे आमगे शेतां भाटां काबार करून आतां दोंगराकूय लागले. न्हंयोय काबार करून भोंवताय ते. सो मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारां थंय आनी स्पेशली हे जे कोण ऑफिसांनी काम कोत्ताय न्हू, हे जे कोण मिनिस्टरांच्या उतरांचे वागताय न्हू, तुम्ही ती सॅलरी घेताय ती आमच्या पैशाची घेताय. तुम्ही असल्या सिनियर सिटीजनाचे शिराप घेयनाकाय. हे शिराप तुमकां न्हू तुमचे पिळगेचे पिळगेक लागपाचे आसाय. कितें हे गोंय आहा ते आमकां आमच्या पुर्वजांनी आमकां राखून दवरले न्हू हे भाड्या घालपाक. सो सगळे हे जे पळे कोण आहाय आनी आज पासून ते 39A हेका सपोर्ट करताय न्हू तेंकाय लागतले सगळे तेमगेले शिराप. आज गोंयांत लँड प्रोटेक्शन बील फकत विरेशन गायला. कितें ते लँड प्रोटेक्शन एंड कन्झर्वेशन बील हे कित्याक काय नाही? कितें तेंका आडायता हे करपाक? लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट म्हणटाय आमी, पूण हे दुसरी अक्कल ना.
हे तरी लँड प्रोटेक्शन आणि कन्झर्वेशन बील हाड जाल्यार आमगे जमनीची सांबाळ जातली. हे आयज घट कित्याक लागून गोंय स्पेशल स्टेटस इतले म्हूण आमकां फटयले इतले वर्सांच्या वर्सां. आयज ते गोंया स्पेशल स्टेटस आसलो जाल्यार आज हितू निसणटोणाचे गोंय पावपान आसलेलें. आणि बाबा विरेशांनी पळय काल आम ऑफिसान गेल्ले तेन्ना एक बरोसो स्टेटमेंट दिला आणि हे सगळ्यांनी ऑफिसरांनी कान उक्ते करून आयकोचें. तेणे काल थिंगा ऑफिसान सांगितला तुम्ही तर हेचेर काय एक्शन घेनाय. तेणे कंप्लेंट दिला आणि बाबा आमगेलो स्वप्नीलांनी दिला. सो ते बाबा विरेशान सांगला थिंगा तुम्ही तर हेचेर काय एक्शन घेनाय जाल्यार हे ऑफिस आमगेले आणि सगळे कारापूरच्या लोकांगेले जातले. तुमकां सोगमणी आणल्यार सोगमोन घेवचे आणि तुम्ही हो प्रोजेक्टाचेर तुम्ही तुमचो निशेध मारपाकूच पडटलो. देव बरें करूं. नाव सांगा. नमस्कार, हांव मनीला शिरोडकर. हांव आज कारापूर गांवांत सरवण गांवांत आमच्या उदक प्रोजेक्टाच्या विरोध प्रोटेस्ट चालू आसा. अशें म्हणटा की सपोर्ट दाखोवपाक आयला त्या पेक्षा हांव म्हाजो गांव म्हणून हो म्हाजो गांव राखपाक आयला. तशेंच सगळे कडेन मागता की सगळ्यांनी आपलोच गांव म्हणून हो राखचो. कित्याक आज ह्या गांवांत जाल्यार फाल्यां दुसऱ्या गांवांत तशें आमच्या शिरोड्यान IIT आमी नाकारली, जे लोक सगळे एक जाले, सगळे गोंयभरच्यान आमकां सपोर्ट आयलो आनी तेन्नाच ते गांवचे लोक उठले तेन्नाच तो प्रोजेक्ट थंयच्यान ना जालो. तसोच ह्या गांवांतलो हो प्रोजेक्ट लोकांच्या एकजूट आवाजान ना जातलो हेजी ह्या देवाच्या चरणी हांव प्रार्थना करता. आनी आतांच ह्या लोकांक हांव खरें म्हणल्यार काळजांतल्यान अभिनंदन करता की तुमचो जो 66वा दीस आसा पळय हेजे फुडें आनी चड दीस उरली नात. सक्सेस दारान पावल्ले आसा. कळ्ळें. ह्या देवान राखपाचो हो गांव. ह्या जाणटेल्यांनी राखून दवरलेली झाडां पेडां जंगलां न्हंयो सगळे जाणटेल्यांनी आमच्या फुडल्या पिळगेक राखून दवरलेले. ना की ह्या BJP गव्हर्मेंटाक विकपाक दिल्लीकारांक कोणाक न्ही. ते आमचें जें आमकांच जाय आनी आमकांच मेळटलें. कळ्ळें. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार ह्यो बायलो हांगा बसल्या पळय. एक बायल म्हटल्यार कितें अशें म्हणटात फक्त ते म्हणपा पुरतेच काय हे. एक बायल घरान बरें शिक्षण दिल्यार भुरगीं बरो जातलो, भुरग्याच्यान वाडो बरो जातलो, गांव बरो जातलो अशें फक्त हे म्हणपा पुरतेच काय. ह्यो बायलो हांगा बसल्या त्यो तेच मानून फुडें सरलेले आसात आनी ते मानपाक ते आयकपाक हो जो BJP गव्हर्मेंट आसा तो भेरो जाल्लो आसा. आज तुम्ही फक्त उलयतात फक्त कितें बायलांक तुम्ही फुडें काडटात, महिला सशक्तीकरण. पूण ह्यो ज्यो बायलो हांगा आसात त्यो गोंयच्यो न्ही, गोंयच्यो भायल्यो. ते तुमकां दिसतात ते आज रडटा हांगा. भुरगीं बाळांक तेणी घरा कडेन दवरल्या, स्कुलां स्टार्ट जाल्या, रांदपाक जेवपाक घरा कडेन कशी वेवस्था आसा ती तेंकांच खबर. ती बायलेची दूख एक बायलेक कळपाक जाय जाल्यार आज आमच्या गोंयांत BJP कॅबिनेटान म्हणटा तशे 3-4 बायलो आसात. तुमकां ह्या बायलांचे दूख कळटा काय फक्त तुम्ही त्या खुर्चेर बसल्या म्हणून फक्त घणसा बैला भशेन फक्त मान आलोवपाची. तुमकां तुमच्या हायर ऑथॉरिटीजांक विचारपाक कळना. ही बायलांची जी दुखां आसात ती फुडें व्हरपाक तुमचे कडेन जायना. ह्या गांवांत सुद्धा महिला पंच आसा. कोण तरी बरी ऑथॉरिटीज बायलो आसा. जाण जाया तेंची दूख आनी विचारात. कित्याक जायना. फक्त खुर्चेचो मोग. फुडें सरा आनी विचारा तुमीच. सगळे जे कितें आज जे ह्या 66वा दिसाक जो पर्यंत जितले पर्यंत जे पेपर वर्क आसा लिगल इलिगल कितें तेणी सोदून काडला. सगळे आयते तुमकां मेळटा. सगळे पेपर वर्क घेया. तेंच्या मनशाक कोण फुडें आसा तेंकां घेवन तुम्ही तुमगेल्या मनशांक विचारा. सरकाराक विचारा. तुमच्या BJP सरकाराक सगळे आयतेच मेळटले तुमकां. सगळे सोदून काडलेले आसा. इलिगलिटीज कशें आसा कितें आसा
सगळे सोदून काडलेले आसा. काय तुमकां टायम वेस्ट करपाचो ना. आनी सीएमाक सुद्दां सांगता हांव की तूं आनी टायम आनी वेस्टेजर उलयतलो, विचार करतलो, ह्या डिपार्टमेंटा करतलो, त्या डिपार्टमेंटा कांयच नाका. सगळे रेडीमेड आसा. चड फुडें गोंय वाचय, सर्वांत गांव वाचय आनी गोंयांतल्यान असले प्रोजेक्ट आसा ते ना कर. गोंय आमचे गोंयकारांचे. जाण जा, फुडें सर आनी गोंय वाचय. माझे नाव मेघनाथ गावकर. हांव पेगांव बिचोलच्यान येयला. आयज 66 दीस हांगा कारापूर सर्वंट जाल्यार 40 आमदाराचो आमचो विलेज सर हांगा 40 2-4 फावटी येवन गेलो. तेका दुखता कित्याक 40च्यान आनी 39 ते आमदारान दोळे धापला दिसता. कित्याक गांवच्या लोकांक आमच्या सपोर्ट दिया. आता तशेंच हे जाता हांगा लोदा येता तसोच पेगांव म्हाज्या काजीनी हांव हरशी भाटकार 56 हजाराचो. पण म्हाका दुखता. हांव काजी करता, काजी पेंटा, शेतांनी भोंवता, सगळे हांवूच करता. पूण म्हाका सर आजा भाव भोंवपाचो ना. म्हाका म्हाज्या आज्यान दिला पळय तितके म्हाका सांगून दवरूंक जाय. फाटल्या पिडयेक खूब म्हाका ते त्रास करता. आतां मायनींग थंय म्हाका काजी करता ते तेंचे पोव नजो. म्हाका भाटकार कसो भोंवता तो पोव नजो. पण तेंच्या दोळ्यान फुट्टा. आतां पयलीं पंचायतीक सुद्दां अजून कांय खबर ना ते खंय. हांव कितके विचारता, कितें करता, म्हाका सपोर्ट दिना ते. पण जेन्ना म्हाज्या काळजान येदो व्हडलो कांटो भरला पळय तो हांव कांटो केन्ना ना केन्ना तेंच्या काळजान भरतलो तेन्ना म्हाका सूख मेळटले. आनी हांव हे कारापूर म्हाजो गांव आसा पळय हे हांगा तेंकां आतां म्हाका थंयच्या काजींच्यान हांगा हो पयलो हे कितें म्हाका पयलो म्हणजे नुकलेल्या पयलीं पयलो हो हे आमचो हे चलता पळय तो प्रोटेस्ट. हो पयलो प्रोटेस्ट. आनी खंयूय प्रोटेस्ट जावं हांव भायर सरतलो. म्हाका एग्रीकल्चर लँड म्हाका आवडटा, म्हाका करूंक काय दिसता. हांव कामाक गेलो ऑलरेडी नॅशनल सगळ्याक वयता. पण म्हाका 6 म्हयने म्हाका ते रावपाचें हें ना. कित्याक म्हाका काजी खातीर शेता खातीर म्हाका भायर सरोंक जाय. म्हाका करूंक जाय ते. आतां रिक्षा जेवता भाडें मारता पण कोणाक फटींगपणां करतो ना. पण म्हाका इतकेंच दुखता की हांव करतलो पळय ते करूंक घातलो कोणाक हे चोरपणां फटींगपणां करतो ना. शेतान काजीनी सगळ्यांक हांव आवडटा असो भाटकार कसो पळोवना. पण म्हाका कारापूरच्या लोकांक हांव कितके दीस हांगा येतलो पण म्हाज्या काळजांच्यान येतलो, म्हाजो टायम काडून येतलो. आनी हांव एकूच मागता की सगळे आमी गोंयकार उठोया. आमचो गांव आमकां जाय, आमच्यो काजी आमकां जाय, आमची शेतां आमकां जाय, आमचें गोंय आमकां जाय. अशें करून आमी आमचो गांव वाटोया, गोंय वाटोया. आनी देव बरें कर तुमकां सगळ्यांक. नमस्कार सगळ्यांक. देवी शांतादुर्गा आनी हांगसरले समस्त जे राखणदार आसा तांकां नमस्कार करता. आज जो कारापूर गांवांत जो विशय जाला जो लोदा हो गदा गोंयान येवन गोंय आमचे नाशाडी करपाक सोदता आनी जे गोंयचे ऍडमिनिस्ट्रेशन म्हटले जाल्यार सगळे पावंड्या वयले जे अधिकारी आसा तांकां जे एप्रुवल दिता हे कळोन चुकलेले आसा. हे अधिकारी आसा ते सगळे हे इलिगलिटीज करून गोंय आमचे काबार करपाक लागून सोदता. कारण आयज गोंयान फक्त एक लँड विशय आसा तोच एक सेन्सिटीव विशय आसा. कारण ही जमीन म्हणल्यारूच गोंयकाराची अन्नदाता आसा. कारण जे बहुजन समाजाचे लोक आसात हे दोंगर कोसून आपली पोटां पाणी रोजीरोटी करपाचे लोक. आज हे प्रशासन आसा म्हटल्यारूच कसली कसली सेक्शन हाडटात 39A 16B एक विविध तरेचे सेक्शन हाडून आमचे गोंय काबार करपाचे हे विचार चल्लेले आसा सरकार दरबारान. आज बिचोले तालुक्यान मंत्री जावं MLA जावं CM सुद्दां हो बिचोले तालुक्याचोच आसा. त्यांनी खरें म्हणल्यार हांगा ही दखल घेवन तेंचो हो तालुका आसा बिचोले तो खंय तरी सांबाळून दवरपाची नितांत गरज आसा. कारण आज ह्यो हांगा बायलो ज्यो बसल्यात तांकां आपले घरदाराचे पडलेले ना, भुरगे बाळाचे पडलेले ना. सो तांकां पडला फक्त त्यांचे निसर्गाचे, त्यांचे जमनीचे. कारण ही जमीन तांकां त्यांच्या जाणटेल्यांनी त्यांच्या पुर्वजांनी त्यांचे कडेन सोंपयल्ली आनी ती जमीन तांकां त्यांच्या नातवगां कडेन जावं जी जनरेशन येतले तेंचे कडेन सोंपोवपाची आसा.
हेच मोगान हे आमची भयणी जावं आमचे आवयो हांगा जमलेले आसा हे तुमकां मिनिस्टरांक जावं सरकार दरबारान जे कोण ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर आसा तांकां हे निदर्शनान येवपाक जाय. कारण हे जमनीचे विशय जाल्यारूच त्यांचे फुडें जीवन चलतलें आणि हे जीवन आज तुम्ही त्यांचे सोपयले हे लोधा गदा हांगा गोंयान हाडून आमचे जर सोपयले जाल्यार येणारे जनरेशन सोंपतलें. सो हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता आज हे डिपार्टमेंट सुद्दां आसा सरकाराचे ती आता काल आमी सीटीपी कडेन गेल्ले ती सांगता आपूण ते वचून पळोवना कांय करूना पूण तुम्ही थंय बसून टेबलार बसून सगळे पेपर सायन केल्ले आसा. हे लोकांचो बारीक लोकांचो बहुजन समाजाचो तुम्ही विचार केल्लो आसा काय कितें काय तुम्ही फक्त टेबलार बसतले आणि सायनी मारतले आणि बारीक लोकांक बहुजन समाजाक काबार करतले इतलेच तुमचे विचार आसा. सो हांव सगळ्या बहुजन समाजाच्या लोकांक जे गोंयकार आसा खास करून जे एनवायरमेंटलिस्ट आसा जे निसर्गप्रेमी जावं बाकीचे आमगेले सगळे गोंय राखणदार आसात त्यांच्यानी आज जागे जावपाची गरज आसा. गोंय सांबाळपाची गरज आसा. कारण आज तर हे आमी गोंय सांबाळपाक फुडें सरना जाल्यार येणारे जनरेशन आमचे सगळे सोंपतले. आणि हे सुद्धा गव्हर्नमेंटाचे जे डिपार्टमेंट आसा जशें म्हटलें जाल्यार आपली आवय बापूय जावं भयणां अशें आसात आमी आमची फॅमिलीक मानता तशें हे यांचे डिपार्टमेंट ना. प्रत्येक डिपार्टमेंट आसा तो आपले आपले पर्यंत काम करता. जे सगळे डिपार्टमेंटांनी जे क्रॉस चेकिंग करूनच तांकां परमिशन दिवपाक जाय. हांगा गांवांत उदक पावता काय ना ही तेंच्यांनी चवकशी करपाक जाय आशिल्ली. तेंची ग्रीनरी आसा काय ना. आयज टेम्परेचर वाडलेलें आसा आज गोंयान फॅना शिवाय गोंयकार घरान रावूंक शकना. ही सगळी वायट परिस्थिती कित्याक जाल्ली आसा कारण हे सरकार जे येयल्यात हे गोंय नाशाडी करपाक येयल्यात आणि आपली पोळी भाजून तुम्ही भायल्या देशांनी वतले पूण हे सारखे बहुजन समाजाचे लोक बारीक लोक आसा कष्टकरी लोक आसा हे त्रासान पडटले. हेंकां फुडें रोजी जावं उपजिविका आसपाना. तेन्ना हांव गोंयकारां कडेन सगळे कडेन मागता आयचे घडये तुमी जागे जायात आणि हे सरकार जर अशें गोरगरिबाच्या अगेन्स्ट जर काम करता जाल्यार आज योग्य निर्णय घेवपाची गरज आसा. जे पंचायत प्रशासन आसा धरून पहिले जे एमएलएचे जे विधानसभेचे सुद्धा जे इलेक्शन जातले तेन्ना तुम्ही सगळे जागृत जावपाची गरज आसा गोंयभरच्या लोकांनी आणि योग्य निर्णय घेवपाचो आसा. इतलेच आयचे घडये सांगता तुमकां. देव बरें करूं. नमस्कार हांव सॅम नायक हांव एक रेव्होल्युशनरी हांव गांवांत काणकोणचो. आज हांव हांगा जर आयला जाल्यार ह्या गांवच्या लोकांच्या सपोर्टाक लोधाच्या ओपोजाक. कारण आमकां खबर आहा जेन्ना लाखान जमिनी जेन्ना एक खंयच्याय प्रोजेक्टाक दिल्यो वता तेन्ना गांवकाऱ्यां कडेन उरता कितें गांवचे लोक जे आसात तेमी खंय वचपाचे फुडले जनरेशना तेमी कितें करपाचें. आज आमच्या जाणटेल्यांनी आमच्या कडेन जें दिलां तें आमी आमच्या फुडल्या जनरेशनाक दिवप ही आमची जबाबदारी. ना जर आसतलें जाल्यार आज म्हाका हांगा येवचें पडनाशिल्लें. आनी आमकां आमच्या पेरंटान आमच्या आवय बापान हेच शिकयलां की बाबा हे आमी जे दिलां हे दायज आमी फुडल्या जनरेशनाक दिवपाक जाय. हे सांबाळचें पडटा. आमी शेतकार लोक आमी शेतकार फुडें जर येयले मनीस. आतां असल्या परिस्थितीक जर लाखांनी जर जमीन जर प्रोजेक्टाक गेली जाल्यार आमी खंय कितें करतले. फाल्यां सकाळ फुडें जेन्ना जमनी काबार जातल्यो तेन्ना ह्या भायल्या ह्या लोधा सारख्या कंपनीच्या लोकांचेर आमी डिपेंड रावचे पडटले. आमी आमचे गणाचे बैल जावचे पडटले. आमकां पहिली गजाल म्हणल्यार ह्या असले प्रोजेक्टाक पुरेपूर निशेध करपाक जाय. कारण आमकां स्वतंत्र जगपाची समज आमी पोर्तुगीजाक धांवडयले आमच्या पुरोच्यांनी. असले प्रकारे आमकां कोणाच्या गुलामीन आमकां जगपाची वा कोणाच्या अंडर रावन आमकां काम करपाचें येना. आमकां म्हणटा तें स्वतंत्र जगपाची संवय आसा. दुसरी गजाल आमच्या गोंयांत आतां जमीन उरला कितें ही पुराय म्हणटाली ती ह्या बीजेपी सरकारान जमीन म्हणटाली ती एक डील करून एक दलाली करून पुराय गोंय काबार केल्लें आसा. आमच्या कडेन म्हणटाली ती एक थोडीशी जमीन आसा ती आमकां आतां सांबाळची आसा. ना जर जाल्यार नॉर्थ म्हणटाले ते ऑलरेडी काबार जाल्ले आहा. तुम्ही पळयात नॉर्थाक म्हणटाले ते दोंगरच काय दिसना. असल्या परिस्थितीक आतां हे जे आसा ते जर आमी जर सांबाळून दवरना जाल्यार आमी फुडें वतले कशे. आज म्हाका विचारपा पंचायतीक ह्यो पंचायतीक जे गांवचे लोक तुमकां निवडून हाडटात हे दिल्लीकार तुमकां वोट मारपाक आयिल्ले आनी हो जो कितें मेळ्ळा तुमकां
हो कितले जनरेशन वापरतले हो कितें करतले हे कितें तुमकां जे तुम्ही घेवन आसात पळय आनी गांवच्या लोकांच्या आतां आधाराक नाका आशिल्ल्या प्रोजेक्टाक तुम्ही सायन मारतात खंयची एप्रुवल दितात इलिगल कामां तुम्ही हाडिनात तुम्ही हे फुडली जनरेशनाक सांगतले कितें तुमच्या कडेन आसा तुम्ही करता कितें तुमकां कित्याक निवडून दिवप पंचायत बॉडी ही कितें आसता गांव सांबाळपा लागून आसता गांवचे कितें दायज सांबाळपा लागून आसता न्हंयो हे कितें कोणा कितें प्रॉब्लेम जाता जाल्यार तांकां आदार करपाचे जाल्यार ह्या परिस्थितीत तुम्हीच जावन जर पंचायत बॉडी जर गांव गाभारसूद करपा उठलात तुम्ही जर गायब जाता सेक्रेटरी गायब जाता हे चल्लां कितें पंचायत आसपा जाय गांवां कित्याक गांव सांबाळपाक गांवाचे नजर दवरपाक तुम्ही जर असले जर भायली लोकांक जर हांगा येवन जर राजा केले जाल्यार गोंयचे गांवच्या लोकांनी वचप खंय हे गोंयकारान विचार करपाक जाय आमी जेन्ना निवडून दिता पळय न्ही तेन्ना आमकां कळपाक जाय की बाबा हो जो गव्हर्नमेंट तयार जातलो हो जो मनीस आपूण निवडून दिता हो आपल्याक खंय व्हरतलो आपली गांवां खंय पावयतलो हे मी ऑलरेडी आमची घट्टण केल्ली आहे बीजेपी सरकारान आज म्हणटात ती बीजेपी सरकार म्हणटात ती दिल्ली लोकांची एक बॅग जाल्ली आसा घेतले सायडीन गेले तेन्ना मागता तुमच्या कडेन ह्या गोंयकारा कडेन मागता फुडल्या येता त्या इलेक्शनाक आमी खरें जागृत जावपाक जाय हांव एक रेव्होल्युशनरी म्हाका गोंया बद्दल खूब मोग आसा हांव खुबश्या प्रोटेस्टाक आसा कित्याक सांग म्हाका म्हणटाले ते आवय बापायन शिकयला की गांव सांबाळपाक जाय गांव जो साल्वार तरच घर साल्वार ना जर जाल्यार आमची आयडेंटिटी काय ना नाल्यार तुम्ही बॉम्बे सारखी शहरान वचून पळयात एक बिल्डिंग एक फ्लॅटाची दुसरी फ्लॅटाक कोणा वळखना पूण आमकां हांगा 5-5 किलोमिटराचेर आमकां लोक वळखतात आज आमी खंयच्यान येयलात कशें कारण आमी ह्या गांवचे भितर आमकां एक मोग आसा नाल्यार बॉम्बे सारख्या बिल्डिंगे पळयात दुसरी रावत्या फ्लॅटाक कोण खंयचो काय खबर ना इंटरफियरच जायनात भयान हे हांगा गोंयांक जावपाक वेळ लावची ना जर आमी जर मौन व्रत लागले आनी आमी जर भायर सरले ना जाल्यार आमकां हे बॉम्बेच्यो बिल्डिंग्यो करपाची ना आमकां गोंय सांबाळपाक जाय आमच्या गांवची न्हंय दर्यो दोंगर शेतां हे आमकां तशीं दवरपाक जाय ताका लागून हांव मागता तुमच्या कडेन सेम नायफ फ्रॉम रेव्होल्युशनरी घेवन तुमकां हंबल रिक्वेस्ट करता प्लीज भायर सरया आनी ह्या गांवाक सपोर्ट करून आमी हो गांव सांबाळया ह्या लोधा प्रोजेक्टाक भायर काडया देव बरें करूं थँक्यू सो मच नमस्कार गोंयकारांनो हांव गिलबर्ट फर्नांडीस स्पेशली हांव येयलां सांग्यारसान सो खूब दीस जाले लोडा प्रोजेक्टाचे जे प्रोटेस्ट चलता तेका हांव बारीक सारीक पळयतां जेन्ना ही आवय पळय रडली न्ही ही प्रत्येक आवय एक गोंयची रडटा ही एक जमीन म्हणजे आमची आवय आनी हे आवयचे जे पर्यंत हो अत्याचार पळय चालू आसा ऑल ओव्हर गोवा तो सगळ्यांनी पळयला बट कशें आहा की प्रत्येक गोंयकार तोंड करून ओग्गी घरां बसून आसता कोण उलोवपाक रेडी आसना जेन्ना आपल्याचें येता तेन्नाच त्या मनशाक तेजो व्हॅल्यू कळटा जेन्ना तेच्या घरा कोण मरता तेन्ना तोच मनीस रडटा आयज हें आमचें गोंय मरत वयता आयज दिल्ली बिल्डर बॉम्बे बिल्डर हे व्हडले बिल्डर आसा ते सगळे गोंय काबार करपाक उरल्या आतां तुमी बारीक पळयत जाल्यार नॉर्थ गोवा ऑलरेडी काबार तर कोस्टल लायन सगळी काबार जाल्ली आसा आतां ते थोडे करून इंटरनल एरिया एंटर जावपाक लागल्या स्पेशली हांव सांग्यारसान ऑलरेडी सांग्यार पासून जो खेडगांव आसा थंय पासून हे बिल्डर पावपाक लागले आसा ती जी आवय पळय आतां रडली न्ही म्हाका एक काळजां हें जालें ते पयले बडे हांव वळखना पासून बट त्या आवयक लागून एक आयज हांव कांतार म्हणटा आनी हे सगळे गोंयकारांक लागून हे कांतार आत्ताच हांगा बसून हांवें घडलां सो आयका चीत गोंयकारां वगोता आसतना उपरांत रडोन कसलोच फायदो ना असले प्रोजेक्ट आमी गोंयांत येवंक दितोर फुडल्या पिळगेक आमचें गोंय उरचें ना चीत गोंयकारां वगोता आसतना उपरांत रडोन कसलोच फायदो ना सरकाराक एकूच चेतावणी दिवंक हांव सोदतां गोंय आमचें काळाक आमी तुमकां दिवंक ना सो सरकाराक ही स्ट्रेट शिटकावणी
इलेक्शन लागीं पावला हो प्रोजेक्ट बेगीनच्या बेगीन एक थोडीक काडाय हे आमगेल्या गोंयकारांक हो प्रोजेक्ट नाका सो व्हेरी क्लियर इन्फॉर्मेशन तुम्ही पयलीं जे कितें दिले आसा तुमी फुडली इलेक्शनां वांटपा लागून त्या परती दिया कित्याक हेका फूल अपोज आसा आमचो आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी घेवन आमी हे खालापूरच्या लोकांक फाटल्यान उबी आसा देव बरें करूं तशेंच मिडिया भावांक घेवपाक नमस्कार हांव मेल्विन डिसिल्वा हांव कोलवा गांवांत सालसेटी सावन आमचे वांगडा घेवन हांव हिंगा येयला आनी जेन्ना आमी येताले आमी तो आखो वाठार पळयलो काय बरो सोबीत सुंदर हो दोंगरांनी भरलेलो पर्यावरण आनी सोबीत हो वाठार हो कारापूर सरवण गांवचो खूब दिसता आज 66 days जाले हे आमचे कारापूरचो लोक हो प्रोटेस्ट करता अगेन्स्ट दिल्ली बिल्डर लॉबी विच इज अभिनंदन लोढा हे जेन्ना अभिनंदन लोढान एक एडवर्टायज घायलो दॅट दिल्ली बिल्डर्स आर रेडी टू कॉन्कर गोवा हेच तेन्नाच हे स्टार्ट जालोले म्हणजे दिल्ली सावन आमी गोंया हेका कॉन्कर करूं हे येतात आनी हांगा गोंया हाडपाक हो बीजेपीचो सरकार म्हाका चिंतप येता चोयन हो 70 वालपोय आनी कोरिया गांवचो लोक हो बाबा आनी बाबी म्हणून हेका जो निवडून हाडटा हे बाबा आनी बाबी हेणी हो 39 ए कलम आनी तशेंच दुसरेय बीजेपीच्या आमदारान हे हाडला आनी हे आखे गोंयचे घायला आनी सगळे व्हडल्यांतू व्हडले दोंगर 5 लाख जमीन हुंच्यान आनी ऑर्चर्ड लँड एनडीझेड स्लोप्स आनी शेतां पॅडी फील्ड हे सगळे कन्वर्ट करपाक हे कितें गोंयचो फुडार कितें जातलो आमी जेन्ना गोंय म्हणटा आमी कितें म्हणटा शेतां दोंगर न्हंयो आनी आमचो दर्यो हे गोंय जेन्ना हो 39 ए हे सगळ्याक काबार करून वयतलो गोंय गोंय उरतलें काय म्हाका दिसना गोंय आनी गोंय म्हणपाचें आनी आमकां गोंयकार पासून म्हणपाचें आज असली परिस्थिती येयल्या गोंयचेर कोण रामचरण साऊथ इंडियन एक्टर येता मोर्जी जागो घेता कन्वर्जनां घालता कोण आशिष नेहरा क्रिकेटर येता काविलोसी आमचे आखे वेजिटेशन सँड्यून काबार करता कोण हरियाणा बिल्डर्स येता NVRA कोलवा गांवां शेतांक येता कन्वर्जनां घालता कोण गुप्ता येता फिशींग वॉर्डांत कोलवा आमच्या चेंज करता फिशींग आखे वॉर्ड आनी कन्वर्जनां घालून आखी कमर्शियल फ्लॅटां काडटा ही कमर्शियल फ्लॅट आनी हे कन्वर्जन कोणा लागून गोंयकारां लागून आतां आमची एक आवय रडटाली आपणाचे दोंगर चाण्णां चुन्नां आखी हिस्ट्री सांगताली हे आज 60-70 years ओल्ड ही आमची माय हिंगा पावल्या हे कित्याक लागून हे बीजेपी सरकारा लागून हे बीजेपी सरकाराचो फूल प्लॅन गोंय हिंकून काबार करपाचें आमकां गोंयकारांक इद्दोसो जागो उरपाचो ना जशें आमचे सगळे भाव उलयला आमी खंय वचपाचें आज आखे इंडियाचो इंडस्ट्रियलिस्ट क्रिकेटर बॉलिवूड एक्टर टॉलिवूड एक्टर सगळ्या गोंया येवपाक जाय आमी खंय वयतले आमकां खंय जागो उरपाचो ना आनी कित्याक आमी हे सोसून घेवपाचें आज सरकारा कडेन एकूच बील ना गोंयचे जागे आमचे लोकां पासत राखूंक दवरूंक कितलेश्यो मुणकार केस्यो आजून पेंडींग आसा कितलोसो लोक मरून गेलो तेंचे माय मरून गेली आजून पासून ती कोर्टान वयता मुणकार आजून केस पेंडींग आहाय आजून सॉल्व जावंक ना आनी हे हजारान हजार जमीन कोणाक कोण हो लोधा आनी कित्याक हो हिंगा हे गांवांक आनी कित्याक विश्वजीत राणेन जोरी तरी जमीन हिंकपाची जाय आसली आपल्याचे लोकांक हिंकूंक ना नाजाल्यार बिचोलीच्या लोकांक गरीब आसा तांकां हिंकूंक ना कित्याक हो लोधा बोले गेलो आनी लोधाक हे जमीन हिंकली ताणें कित्याक कसलें बिझनस आनी हो वालपयचो हो पर्याचो लोक कित्याक मग पळयता तुम्ही तुमच्या कडेन उलोवपाक जाय आनी समजोवपाक जाय तुमचे कडेन जमीन आसा तुमच्या भुरग्यां पासत फ्युचरा पासत तुमचे कडेन जमीन आसा हे लोधा प्रोजेक्ट कोणाक हो प्रायव्हेट बीच करूं सोदता खंयसान रे बाबा हे दोंगराचे प्रायव्हेट बीच इबिझा स्टायल कोणाक जाय इबिझा अरे गोंय उरतले वो आमी मागीर मुनान वचोन रावपाचे सगळ्यांक काय मागता प्लीज गोंयकारांक काय तशेंच हे जे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करताय हे जे आमदार निवडून येताय आनी मागीर हिंगसोन थिंगा वयताय आनी स्पेशली हे इंडिपेंडंट आमदार जे आपण इंडिपेंडंट म्हणटाय बाब रेजिनाल्ड आनी हो हातून वाज
तुम्ही हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करून असली 39 असली बिलां हाडटाय कलमां हाडटाय आनी आख्खे गोंय भाड्याक उडयलो हांव जायते फॉरेन कंट्री भोंवला आनी एकूच सांगता म्हज्या गोंयकारांक जेन्ना भायल्या गांवांक जेन्ना गव्हर्मेंट लोकांचे आयकना तेन्ना लोक हे गव्हर्मेंटाक चेंज करता भायर उडयता तशेंच हे पावटी हे लोकांक सगळे वयता ती कडेन सगळे आंदोलन लोक रस्त्यार येता एक्टिव्हिस्ट रस्त्यार येता सगळे रडटा आपणाच्या गांवांक लागून हो जरी तर गव्हर्मेंट आयकना हे गव्हर्मेंटाक भायर उडोवपाची गरज आसा तुमच्या लागीं मागता जरी तर हो गव्हर्मेंट आयकना हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सत्तेतलो भायर उडोवपाची गरज आसा थँक्यू. नमस्कार हांव राहुल नायक बोरी शिरोडा. तर पयलीं म्हणल्यार सांगपाक म्हणल्यार जे आयज आमी कारापूर जे गांवकारांक आमी सपोर्ट करपाक गेले जे लोडा प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट जो प्रोटेस्ट तेणी 66 दीस आतां चालू आसा तेंचो प्रोटेस्ट आनी खूब वायट गोश्ट आसा जी एक गोंयकारांक लागून आनी हे फक्त तेंचोच हे न्ही फेलियर न्ही ह्यो सगळ्या गोंयकारांचो फेलियर आसा आनी हे कारण एकूच आसा की बाबा जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना आमी तेंचे बरोबर रावता जे बाबा भाई भाऊ भाऊ करून तेंचे बरोबर रावता पूण आयज ते कितले आमचे बरोबर आसा हे आमी चिंतपाची गरज आसा. हे प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयभर सगळ्याक चल्लेले आसा की बाबा एक इलेक्शन जालें म्हणजे कोण कोणाक वळखना तर आयज लोकांनी चिंतपाची गरज आसा की बाबा कितें सारकें आहा तें आनी हे याद दवरपाची गरज आसा. ह्यो ज्यो गोश्टी जाता त्यो गोंयकारां बरोबर गांव गांव काबार जावपाक लागलेले आसा. आतां आमच्या बोरी गांवांत सुद्दां तेच गोश्टी चल्ल्या पूण लोकांनी उठचें पडटलें. लोक जे पर्यंत उठना तो पर्यंत ह्यो गोश्टी सारक्यो जाग्यार व्हरपाना आनी हे बीजेपी गव्हर्मेंट काबार करचो पडटलो सगळे एकवट रावन गोंयकारांनी करचें पडटलें. आनी जेन्ना विरेश बोरकर जो आमचो आमदार आसा तेणी सांगला की बाबा फुडें पडटा तेन्ना गोंयकारांनी भायर सरचें पडटलें आनी भायर सरचेंच पडटलें आनी जर भायर सरना जाल्यार गोंय आनी गोंयकार दोनी काबार जातले. देव बरें करूं. सगळ्यांक येवकार. नाव सांगा. म्हजें नांव मायकल. हांव गांवांत आसकुंचो आनी आयज ह्या आमच्या कारापूर गांवांत आमी आयज येयल्या ह्या प्रोटेस्टाक निशेध मारपाक ह्या सरकाराचेर जशें आमच्या सगळ्या लोकांनी सांगलेलें आसा आमच्या भावांनी सांगलेलें आसा 66 डेज 66 दीस ह्या आमची गांवची बायलां जी आमची आवय ह्या प्रोटेस्टाक ह्या आंदोलनाक वांटेकार जालेले आसा आनी तेंच्यांनी हो मुवमेंट फुडें व्हेलेलो आसा. खरेंच तेंकां तोखणाय करपाची गरज आसा कित्याक तेंच्यांनी आपले घरातले काम धाम सोडून आपल्या घरच्यांक सोडून हांगासर दीस रात बसून ह्या लोधा प्रोजेक्टाचेर निशेध मारतात. खरेंच तेंकां मनांसून एक दुसरीच हें जाता की कसलो शक्ती तेंच्या भितर येयलेली आसा. एक आयज आमी पळयता आमचे हांगासर देवूळ आसा ते देवीरूच तेंकां खंय तरी बळ आनी शक्ती दिलेली आसा की आयज तेंच्यांनी जी ताकद घेवन आमची लेव पासून उबी जाली की आयज ती ताक घेवन ती आयज बसलेली आसा आनी ह्या सरकाराचे निशेध मागता ह्या प्रोजेक्टाचे निशेध मागता. जे आमचा जो सॅम नायक बाब आसलो तेणे सांगलेले आसा एक बरी गजाल की जर गांव उरलेलो ना जाल्यार आमची घरां कशी उरतली. सो हे खूब म्हत्वाचें आसा आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा. जर आमचो गांवूच उरचो ना जाल्यार आमची घरां कशी उरतली. सो ह्या सरकाराक इतकें सांगूंक सोदता ह्या बीजेपी सरकाराक इतकें सांगूंक सोदता की जे तुवें हे षडयंत्र चलयलां ते खंय तरी आतां स्टॉप करपाचें आतां बंद करपाचें वेळ आसा टायम येयला. तुमी जे पावल मारला प्रत्येक गांवांनी हांगाच न्हू ह्या कारापूर गांवांक न्हू ह्या वाठारांनी आख्खे गोंयभर गांवांनी जे तुमी नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडून जे आमचे निसर्ग आमचो निसर्गाचे सर्वनाश केलेले आसा. आमचे भाटां आमचे दोंगर आमची शेतां आमचे व्हडले व्हडले जागे जे कुळागर जे आमचे न्हंयो जे आमच्या गांवच्या लोकांनी आमच्या पुर्वजांनी आमच्या वडिलांनी सांबाळून आमकां दवरलेल्यो त्यो आयज जागे आमच्या हातींतले आयज वयता आयज गेलेले आसा. आनी हेका जबाबदार एकूच म्हणटा तो हो बीजेपी सरकार आसा. कित्याक आमचो गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता डबल इंजीन सरकार वयरूय आनी सकयलूय आसा जाल्यार हे दोगूय डबल इंजीन मेळोन हे आमच्या गोंयचे पाड घालतात. आमचे गोंयचे निसर्ग आहा ते सोंपोवन उठयले आसा. जे भुरग्या आमच्या पुर्वजांनी जे आमच्या फुडले पिळगेक सांबाळून दवरलेले ते खंय तरी आयज सोंपता ते खंय तरी आयज डिस्ट्रक्शन
जायत वयता अशें आमकां पळोवपाक दिसती पडटा. आनी जी आयज हांगासर सगळीं जाणां ज्यो आवय आनी ह्यो आमची जी बायलां बसल्या ह्या प्रोटेस्टाक खरोच तेका तेंको दिवपाक तेंकां सपोर्ट करपाक ह्या प्रोटेस्टाचेर निशेध मारपाक आमी आयज प्रत्येक जाणां हांगा सगळे येयलेले आसा. आनी हांव इतलेंच मागतलो प्रत्येक गोंयकारां कडेन खंयच्याय समाजाचो तो आसूं, तुमी हांगासर येवन ह्या आमच्या कारापूरच्या लोकांक, आमच्या ह्या गांवच्या आवयांक, आमच्या भयणी, आमच्या भावांक सपोर्ट करचो. कित्याक हो गांव आमचोच आसा, आमच्या पुर्वजांचो आसा, आमच्या गोंयकारांचो आसा. आनी एक वेळ सगळे जाण मेळून ह्या लोधा प्रोजेक्टाक तसोच ह्या सरकाराचेर निशेध मारून ह्या सरकाराक येणाऱ्या इलेक्शनाक 2027 घरा बसोवपाची ताक आनी झील आमी दवरपाची. आनी ह्या सरकाराक घरा बसून ज्या आमच्या गोंयकारांक जे आमकां मेळपाक जाय, जे आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले ते आमी राखपाक आमी एक वेळ जाण सगळे जाण मेळून आमी ह्या आंदोलनात वांटेकार जावपाचे हीच आमची आनी म्हाजी विनंती आसा. आनी परतून एकदां सगळ्या ह्या आमच्या लोकांक आनी आमच्या स्पेशली आवयांक आनी बायलांक खरेंच तुमकां मनानसून देव बरें करूं म्हणटा की तुमी फुडाकार घेतलो आसा हे गांव राखपाक, हे गांवची अस्मिताय राखपाक. सो परतून एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी आमचें हें गोंय राखपाक आनी आमचे गोंयचें हित राखपाक आमी सगळे जाण फुडें सरया. देव बरें करूं. श्री शांतादुर्गेक नमन करून तशेंच गांवचे प्रत्येक राखणदार आनी शिमेकार जे जाग्यार आमचे आसा तिका नमन करून आयज हे काळापूर गांवांत जी म्हाजी ओपिनियन आसा, जो म्हाजो मोग आसा हे गांवा खातीर, हे गोंया खातीर तो स्पश्ट करता. पयलीं म्हणल्यार जी आजी आयज उलयली, म्हाजी अशी आजी आसली आनी हांवें ल्हानपणासून तिच्या वांगडा हांव व्हडलो जालो. ती म्हाका दोंगरार घेवन वयता, त्यो रोमो कितें घेवन आमी कशी काजू पुंजयताल्यो त्यो म्हाका खबर आहा. जेन्ना आमचे कडेन कांय पयशे नासले, त्यो काजूच्यो बियो विकून ती म्हाजी ल्हानपणासून पोट भरताली हे म्हाका लक्षांत आहा. जे शेत करून ती तांदूळ विकून 4 पयशे करून सकाळचे, दनपारचे आनी रातचे हे जेवण ती म्हाका करताली. तेन्ना म्हाका व्हडली आस नासली, पूण आयज जे बारीक जे जेवण आसा ते जेवणान म्हाजें पोट तिणें भरला. हो दोंगर, ही शेतां, ही जाणट्यांनी आमच्या फुडल्या पिढी खातीर राखून दवरलेली. आयज हे गव्हर्नमेंट आनी बिल्डर लॉबी ही काबार करपाक उठला. आयज तुमी जाणा आयज कितल्योश्यो आवय हांगसर बसला, तिंका भुरगीं घराडी चारताली आसतली. आयज आई कितें केलां काय म्हणून जेवणाक, पूण आयज कितली 66 days जाले आयज तेंचे पोटाक खाता, पूण तुमकां ते पडोवन गेल्ले ना. कित्याक पप्पा आयज भोंवपाक या मरे, खंय तरी भोंवपाक दिसता. कित्याक खूब जाणां भुरग्यांक ती पळयता खंय ट्रिपीक गेली ना ती जाणटी आनी तेच आमचे आजी आयज हांगसर आपले फुडले भुरग्यां खातीर गांव कसो सांबाळपाचो हेका लागून आयज ह्या लोकांचे जर तुमकां पडोंक गेल्ले ना जाल्यार तुमी खंयच्या गोंयकारांक लागून काम करता रे? तुमी कसले तरी गोंयकारांक लागून काम करता? आमच्या पाया गांवांत तुमी अरावंड 2,49,000 एरिया ही सगळी डिस्ट्रक्शनां काडपाचे आसलेले, फेज वायज तुमी काबार करपाचे आसलेले. त्या टायमार आमी 2020 प्रयत्न आमचो चालूच आसलो की हो गांव आमी सांबाळटले. आमकां टायम गेलो, पूण आयज आमचे कडेन आयज ते हंगर स्ट्रायक करून व्हडलो प्रोटेस्ट करून आयज ते आमचे कडेन सस्पेन्शन लेटर आहा. तुमी चिंतनाका की कारापूरचे गांवचे लोक तुमकां ओगी रावतले. गोंयचे लोक पाशेस काडटा, गोंयचे लोक शांत रावता, पूण जेन्ना गोंयचे लोक उठ्ठा ते तुमी फेब्रुवारीच्या 24 तारखेक पयले आसा आनी फेब्रुवारीच्या 22 तारखेक हे टायमाचेर कितें घडलां ते तुमकां याद करून दिवंक सोदता. कित्याक इलेक्शनाचो टायम येयल्लो आसा. कारापूरच्या गांवाक गोंयभरचे लोक सपोर्ट करपाक आनी हो झूज फुडें व्हरपाक लोक तेची आस उरलेली ना. आयज भुरग्यांक तुमी जॉबा दितले, नाजाल्यार टुर्नामेंटाक पयशे दितले, नाजाल्यार तुमी सोरो घालतले हेची आस उरलेली ना. आयज प्रत्येक गोंयकारांक कळलेलें आसा की आयज आमची गोंयची माय गोंय, आयज आमची जमीन आयज काबार जायत आसा. आनी ती जर तर काबार जाली जाल्यार फुडलेचो जनरेशन येतले ते जनरेशनाक
कांयच उरपाना हे प्रत्येकाच्या काळजात आयज उरलेले आसा आणि येणाऱ्या काळात जर तर तुम्ही हाजेर सुटाव हाडिना जाल्यार प्रत्येक गोंयकार उठतले आणि एक व्हडलो प्रसंग तुमचेर तयार जातलो. तशेंच प्रत्येक युथाक हांव मेसेज दिवंक सोदता आयज. आमी म्हणटा की गांव आमचे गोंयकारांनी इकले. आरे 2000 असो एक गोंयकारांचे प्रसंग येयलो जेन्ना कितलेशे गोंयकारांचे अस्तित्व हे काढून त्या टायमार गरजेची जी लोकांची गरज आसलेली आयज 1 लाख दिलो तुजी भुरगीं शिकतली ही आस दिवन कितलेशे फ्रॉडुलंट डॉक्युमेंट्स करून ही जमीन हडपून दिली. कितलेशे जाणटेल्यांक आमचे धमकी दिल्यो तुम्ही समज जर तर जमीन आमच्या नांवार करिना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक